अँड ऑर्डर इज अ प्रायोरिटी. पूण आयज आमी जर पळयत जाल्यार आसगांव सारकें प्रकरण जाता जंय बाउन्सर येतात, घर मोडटात, जो थंय भाटकाराच्या जमनीन रावता आनी एका राते भितर घर मोडून उडयता JCB बी घालून. अशें कितें घडटा त्या वेळार खंयचोच चीफ मिनिस्टर पावना, पूण आमचो चीफ मिनिस्टर थंय गेलो आनी थंय वचून एक्शन घेतलो आनी एक्शन घेतलां आनी उरलेलें जातलें. तुमी आशिल्ले जाल्यार कितें करपाचें होम मिनिस्टर? सीएमान जे फास्ट एक्शन जावपाची. सीएमान आतां पळय केलां तें जावपाचें. पूण आजून कोणा सस्पेन्शन ना, DGPचेर आरोप जालो, केलो मागीर मरे सस्पेन्शन ना, कोण बेल मेळ्ळो तांकां सगळ्यांक. खबर ना सीएमान केलें कितले लोकांक केलें. बट तुमी हॅपी आहा लॉ अँड ऑर्डरीचेर गोंयच्या? हय हांव कांय ना चुकीचें अशें म्हणजे आनी मातशी स्ट्रीक जावपा जाय न्ही. जातलें कित्याक पॉप्युलेशन वाडलां. पयलीं पॉप्युलेशन कमी आशिल्लें आनी इल्लें पॉप्युलेशन चड जालां आनी इल्लेशें कितें आसा मायग्रंट बीन येता. थोडी येवन कितें करता कित्याक गोवा बी चायनी गोवा चलो सगळे टीव्हीचे पळय गोंया पळय गोवा गोवा चलो सगळे येता गोंयांक येवन मस्त थोडे मस्त. पण सर दिल्लीकरांची चड दादागिरी वाडला अशें. हां ते तुमच्यावर आहे काय बोलत नाही. दिल्लीकारांची दादागिरी गोंयांत जाल्या म्हणटा पळय. ते हांव सांगता ना दिल्लीकरांचे हे दादागिरी जाल्या तें कितें जालां थंय सगळी जमीन म्हारग हांगा स्वस्त मेळटा. थंय सगळी गरमेच्या दिसांनी गरमी, थंडे दिसांनी एकदम थंडी. त्या दिसांनी हांगा येतात आनी गरमे दिसांनी हांगा येतात, थंडे दिसांनी हांगा येतात. पण गोंयकारांकय दादागिरी करता. ना ते दादागिरी गोंयकार उठना. गोंयकार उठल्या मागीर ते पडचे पडटले. हां गोंयकार उठले जाल्यार दिल्लीकारांक पळचे पडटले. सो गोंयकारांनी उठचे म्हणटा तुमी चड जाले उठटले. हय ओके बरें.